काणका जंक्शन आयज ह्या कामाचेर आमी रिसर्फेसिंग एंड वायडनिंग ऑफ रोड आमचे मदीं आसा म्हापशा नगरपालिकेचे चेअरपर्सन डॉक्टर नूतन बिचोलकर, तशेंच ह्या वाड्यावेले कावन्सिलर बाय अन्वी गोरगांवकर, तशेंच माजी चेअरपर्सन प्रिया मिशाळ, माजी चेअरपर्सन बाय शुभांगी वांयगणकर, बाकीचे कावन्सिलर आशीर्वाद, विराज, सुशांत, साईनाथ आणि बाकीचे सगळे कुर्लेचे सगळे प्रमुख लोक. 10 लाखाचे काम जायते म्हयने आमी जाले आमी रावल्यात ह्या कामाक लागून आनी बरे उमेदीन आयज आमी ह्या फाउंडेशन स्टोन म्हणूंक शकना हांव, कारण ते फातर काय आसतना, बट वी आर कमेन्सिंग दीस वर्क ऑन प्रायोरिटी. येता ते फुडले 10 ते 15 दिसां भितर हे काम पूर्ण जातले आनी आमकां खबर आसा की हे म्हापसा कमर्शियल म्हणून एरिया जालेली आहा आनी हितून जायते लोक म्हापशेचे जावं म्हापशे भायले जावं जायतो लोक हांगा येता आनी खंय तरी ह्या रस्त्याची हालत सगळ्यांक खबर आसलेली आनी इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट एंटिसिपेटेड रोड्स टू बी टेकन अप. हांगा पावसानूय जायते फ्लडिंग जाता, सो प्रोफायल करेक्शन जावन हायट वाडोवन जशें आमकां सर्फेस जर सारकें जालें, म्हाका दिसता जायते गोश्टी जेन्ना पावसान आमी फेस करता ते खंय तरी विशय ते सुटता. सर जे मार्केट टू मिलाग्री चर्च हे हो रस्तो केन्ना जावपाक? त्या रस्त्याचेर मिलिंग म्हणून आसा. मिलिंग म्हटल्यार आदली लेयर जी आसा ती काडून तेंचे नवीन लेयर घालतले, ताका लागून ते काम परत दवरलेलें आसा. नाल्यार कितें जातलें, हायट चड वाडोवन वाडोवन जायते जाणांचे दुकानां, जायते जाणांचे फुटपाथ खंय तरी सकयल उरता आनी पावसाचे टायमार तांकां त्रास जावंक शकता. सो त्या रस्त्याचेर मिलिंग प्रपोज केला. सो ऑलमोस्ट 50 सेंटीमिटर्स आदली सर्फेस जी आहा ती काडून न्यू सर्फेस ले करतले. म्हाका दिसता मार्च म्हयन्याचे एंड मेरेन ते काम चालू जावंक शकता. ह्या कामा बद्दल हे काम खूप तेज जालें उरलें. हांगासर आमी पळयता खोर्ली सीमेत ते काणका बांद ह्याच्या हांगासरलें तुमचो रोड वायडनींग आनी रिसर्फेसिंग ऑफ द रोड हाचे कार्याचो आज शुभारंभ जाल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता जे खूब म्हत्वाच्यो गोश्टी आसा आनी पावसाळ्या पयलीं जावंक जाय अशा कार्याची सुरवात आज एक म्हणटा तशी एक आमदाराच्या हातीन जोशुआ डिसूजा डेप्युटी स्पीकर त्यांच्या जी सुरवात केलेली आसा आनी आमी जे एक तत्व हे केल्लें आसा अन्वी कोरगांवकर ह्या भागाची नगरसेविका आसा आनी ज्या पद्दतीन हे कामां आमचे जावंक जाय ते एक कार्य पूर्णतेक व्हरपा खातीर आमी सुरवात करून फुडें आतां हे केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की अशा पद्दतीनच्यो स्पीड आनी ज्या तरेन आमी प्रयोजन केल्लें आसा आनी प्लॅन केल्लें आसा एक एक करून आमी ते हाती भायर करून ते पूर्णतेक व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका दिसता तितून यशस्वी जावपाक काय हरकत ना अशें दिसता म्हाका. आयज आसा आमी आमच्या खोर्ले शिमेर आयज एक आमच्या प्रयत्नाक हांगा यश मेळ्ळें आसा. कित्याक आयज आमच्या हांगा काणका बायपास रस्त्याचे हांगासर सर्फेसिंगाचें इनॉग्रेशन हांगा श्रीफळ करून जाल्लें आसा. हांगासर आमचे जर पळयलें खोर्ले भागान जाल्यार आमचे 5 वॉर्ड तशेंच काणका वेल्ला जर हांगा पळयलें जाल्यार लागींच लागीं हांगा 12,000 15,000 लोक हजारांनी म्हणटा तशे लोक हांगासर डेली पास जातात आनी हो रस्तो इतलो पॅथेटीक कंडिशनान आशिल्लो जेंकां आमी हांगाच्यान डेली वता हांकां सगळ्यांक खबरूच आसा. आनी हे सांगूंक चिंता की हांगा जेन्ना हो रस्त्याक इतलो सामको वायट जाल्लो, खड्डे आशिल्ले, तेन्ना जेट पॅचर घेवन म्हजे मिस्टर हांव आमी दोगांयनी मेळून रातची फातोडेची 4:30 सुद्दां म्हटल्यार हांगासर आमी पॅच वर्क केल्लो आसा आनी आयज खरीच खुशी भोगता की आयज आमच्या प्रयत्नाक हांगासर यश मेळ्ळें आसा. तशेंच आमी हो जो हांगासर फुटपाथ आसा तो सुद्दां आमी वायडनिंगाक घातिल्लो आसा. कित्याक हांगा पळोवंक गेल्यार जर अडेकडेक जर पळयलें जाल्यार हांगासर ग्रावंड सुद्दां कन्सर्न ना. जावं खंय कोण आमचे वयोद्य जे मनशां आसात, जावं खंय भुरगीं शिकतलीं खेळटलीं, खंय तरी कोण असो वयोद्य बसतलीं जाल्यार तेंच्या खातीर सुद्दां हांगासर कांय ना. सो आमी फुटपाथ सुद्दां वायडनिंगाक घातिल्ले आसा, जेणे करून तुमी आतां पळयता की हे फुटपाथ हांगासर आसा हे सामकें नॅरो असल्या कारणान कोणाक चलपाक सुद्दां मेळना. 2 पावलां जर घातलीं जाल्यार मदीं हांगासर इलेक्ट्रीक पोल आसा सकयल देऊन परत फुडें तांकां वचचें पडटा. सो आमी वायडनिंगाकूय घातलेलें आसता. आशा करता की
PWD डिपार्टमेंट जे आसा हें आमचें काम बेगींतल्या बेगीन करतले. हाजेर MLAचो आमकां तांचे प्रायोरिटी नोट जाय अशें आमकां आयकपाक आयला. सो हांव MLA कडेन बी रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हांचेर बेगींतल्या बेगीन कितें तरी तोडगो काडचो. तशेंच आमचे इंटरनल रोड्सूय बी घातिल्ले आसा. म्हाका दिसता की आतां जसो आमचो हो रोड हांगासर घेतलेलो आसा तातूंत आमचे बेगींतल्या बेगीन जे इंटरनल रोड्स आसा ते बी जातले. आयज ही काळाची गरज आसा. जर खोर्ले भागांत जर तुमी पळोवचीत जाल्यार जवळ जवळ 5 आमचे वॉर्ड आसा. ऑन एन एवरेज 1,500 जर धरत जाल्यार आनी जे अंसाभाट आनी हे लागींचे आनी काणक्या सो जवळ जवळ 12,000 लोक. सो हेतूंतले 10% सुद्दां जर हेचो यूज जर जाता जाल्यार हेल्थ वायज आमचे हांगासर ट्रॅक वॉकिंग ट्रॅक ना गार्डन ना खोर्ले. सो हे लोकांक जो भरपूर फायदो जातलो. तशेंच मदीं जर बेंचीस जर घालत जाल्यार सिनियर सिटीजनांकूय येवन बसूंक मेळ्ळे आनी ब्युटिफिकेशन पेंटींग आनी लायटींग हे जी म्हत्वाची गजाल आहे. हे जे आमी आहा ते ऑलरेडी आमी लिब्रा कॉम्प्युटर ह्या जाग्याचेर अलॉंग वीथ द लोकल रेजिडंट्स आमी आमदार आमचो म्हापशेचो आमदार जोसफ पिटर डिसोजा हांच्या कडेन डिस्कस केलेले आसा. सो ही गजाल जी आसली ती जून म्हयन्यांत आनी तेज्या उपरांत आमी 19 जवळ जवळ आमच्या वॉर्डान जवळ मदली कलवट सुद्दां आसा तेजेरूय आमी उलयल्ली आसली. 7 पॉयंट्स ही अग्रीड टू डू. तेज्या उपरांत इन जुलय आमी रिटर्न बरोवन दिले. सो दीस इज बीन डिस्कस जाल्लेले आसा आनी हेजेर तुमी बेगींतले बेगी आमकां हे दिवपाचें. सो तेज्या उपरांत आमी ऑगस्टान परत आमी फॉलोअपा खातीर ताका अजून तांकां हे दिल्लेले आसा.